हाच्या पयलीं आमी आयकलां न्ही अपोस्तलाची कृत्या 10 आनी 34 आनी 35 कितें म्हणटा Acts chapter 10 verse 34-35 तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें आनी म्हळें देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भिवून चलता आतां एका पक्षपात न्हय म्हणजे कितें कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता आनी कितें देवाक मानवता या सारकें आसा तें करता तो खंयच्याय खंयच्याय वंशाचो खंयच्याय जातीचो खंयच्याय धर्माचो खंयच्याय देशाचो खंयच्याय कास्ताचो जावं दी देवाक मानवता आज न्ही हाजे पयलें तुमी आयकलां न्ही देवाक तूं मानवता जाल्यार दुबळ्या धाकट्यांक देखून तो माथेवाच्या वांजेलांत 5 आनी 3 कितें म्हणटा अंतस्करणी दुर्बळे आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसून ती कितली बागी सर्गींचे रास तांचे दुर्बळ्यांचे सर्गींचे रास कशें दुबळो लाजार गेलो सर्गाक आनी ग्रेस्त मनीस गेलो खरगाक तातूंत 10वी वळ कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:10 नीती पासत दगदनी भोगतात ती कितली भागी सर्गींचे रास तांचे पळया न्ही नीत पाळटल्यांक सर्गींचे रास राखोन आसा देवाक मानूची जी न्ही तुमची येता ती बरोवन दवरलां ससनाचें जिवीत तुका देखून फाटी येवन मुखार वास आयजया हाय तुमचे कटा तुम्ही सकाळी फुडें उठतात सोरो पिवंक लागतात सोरो पियेतात आनी उतार रात पर्यंत सोऱ्याच्या आमालान रावतात बऱ्यो फाट्यो करून सोऱ्याच्या आमालान रावतात किन्नरी आनी विणो घुमट आनी पिल्लूक वासून आनी दाका सोरो पिवन तुम्ही मासा मारतात केदार चलता हें पुराय दुबळ्यांच्या घरागी हें सगळें खंय जाता पार्ट्यो बर्थडे पार्टी एनिवर्सरी पार्टी आनी कितें सांगा हें खंय चलता दुबळ्यांच्या घरा हांव दुबळ्या घरा जल्मालो वोट जावन हांव म्हाका वोट मेळटा म्हळ्यार आमच्या घरा एक पार्टी जाल्ली हांवें पळोवना एक व्हडलें कार्य जाल्लें म्हळ्यार माटवांत कार्य जाल्लें म्हळ्यार म्हज्या वट्टीचें कार्य तें हडलेंत पूण आतां हांव ग्रेस्तांच्या घरांनी कसल्यो पार्ट्यो कसलें म्युजीक कसलें डान्स कसलें पियोने कसलें बरयलां आनी कितें जातालें तें बरयलां मुखार आनी दाका सोरो पिवन तुम्ही मासा मारतात पूण सर्वेस्पराच्या कार्यांची तुम्ही पर्वा करिनात हें गरजेचें सर्वेस्पराच्या कार्यांचीच पर्वा ना तुमकां पूण हांगा आमकां पर्वा कोणाची ह्या जाग्यार पर्वा कोणाची आमकां सकाळीं 1 वर गायन जालें बरी स्तुती जाली ताजे उपरांत देवाचें उतर आयकलें परतून आमी मिसाचें बलिदान मेळ्ळां परतून देवाचें उतर आयकून आसा परतून आमी सांगाता मेळटा आमचो 1 वर दाखयता परतून देवाचें उतर आयकता परतून सगळ्या काळजामणान सक्तीन आत्म्यान बापा पुता पवित्र आत्म्याचें आराधन करता ही खारी कोण आहे सामाजीक कार्य येत न्ही कार्य मिसाच्या बलिदानांत आनी सगळो दीस हांगा मागण्यार आसा तर हांगा कितें वाचलें तुवें देवाच्या पूण सर्वेस्पराच्या कार्यांची तुम्ही पर्वा करिनात देखून भाव भयण तुमी देखून हांवें तुमकां उलो दिला तुमच्या घरांनी तुमी कितेंय तुमी समारंभ म्हणटा आमी आचरण करूं जातालें अशें सरस्पराक मान करचें महिमा हाडचें तसलें आचरण करा भुरग्यां आसूं कितें जल्मा दीस आसा ह्या कारणान तुमचो आसा मागण्या जमत दवरा ह्या येदोळपर्यंत तुमच्या इतल्या वर्सां 25 वर्सां तुमच्या लग्ना जिवितांत कुटुंबा जिवितांत तुमकां राखून सांबाळला भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाला थंयसर सगळो दीस अर्घान दिवंक सांगता मेळ्ळा हांवें कितले फावटी सांगलां म्हाका जायते कडेन आतां कित्याक वचना म्हळ्यार येत्या कारणा खातीर जायते कडेन जागे बेंजार करूंक घरांची बुन्याद घालूंक जायते कडेन म्हाका आपयल्लें आसा पूण घरांत वकाल जाल्या उपरांत त्याच घरांत रावून मागणें करून देवाक अर्घान दिवंक म्हाका कोणी आपयल्लें ना हांवें सांगलां बुन्याद फातर घालतना सांगलां काम जाल्ल्या उपरांत सगळ्यांक सांगाता घेवन घरांत अर्घां दिवंक आमी सांगाता मेळचें गरजेचें घर उक्तावणे दीस न्ही घर उक्तावणेक सकाळी आपयतात पाद्र्या येता मागण्या करता इल्लें वळशान येता आनी वेता तें न्ही ताजे उपरांत कितलें गरजेचें देखून देवाची कार्य देवाक मानता ती कार्य आमी करूं